वर्साच्या वर्सा ह्या नोवेना पोरबे समोयार भयणी बाबानो कितलो लोक हांगासर येतात, हाजीर जातात, भोगतीन, मोगान, ल्हानविकायेन आनी व्हडा खोतखोत्यान मिसांत वांटो घेतात आनी भाग्योताक आनी देवाक मान दितात. कितें हाडटा आमकां सगळ्यांक हांगासर? तेच भाशेन 10 वर्सांनी जेन्ना भाग्योंत फ्रांसीस शावेराच्या रेलिकांची दाखोवण जाता, इस्पोलसांव जाता, गोंयचो आनी आमच्या देशांतल्या 4 कोनशांची भाव भयणां तशेंच सगळ्या संवसारांतलीं जीं ह्या भोगताक वळखतात तीं 2-3 वर्सां आदीं आपली तयारी करतात. हे दीस मांडून राखून दवरूंक आनी गोंयांत येवंक, ह्या भोगताक मान दिवंक आनी देवाक ओदीक लागीं सरूंक. कितें ओडटा जायत ह्या भोगताचे भोगतीक आमकां सगळ्यांक हांगासर? एक जें घडलें ह्या भाग्योताच्या जिवितान तें म्हळ्यार ताच्या इश्टान इनासान ताची इश्टागोत जोडली. फ्रांसीस आमी सगळें जाणां तरणाटो, हुशार एकदम, गिरेस्त, बरो, आपल्या जानवायेन बोल्लोलो. ताचो इश्ट इनास भोगती मनीस ताका वळखता, ताच्या कानार उतरां सादयता, मातशें मातशें ताचें काळीज उगडटा आनी ताच्या काळजान देवाक खरीच जागो घडटा. हे घडयेर थावन भाग्योत फ्रांसीस नवो मनीस जावंक पावता. देवाक वळखता, मनशांक ओदीक दुसरे नदरेन पळयता, आपलें काम ह्या संवसारांत ओळखूंक पावता आनी आपलें जिवीत देवाक भेटयता. ही इश्टागोत जी तांची सुरू जाली ती इश्टागोत तांचे मदें सदांच उरली. इनासान हे इश्टागोतीन आनी दुसऱ्यां बरोबर एक खरीच संस्था घडली, सोसायटी ऑफ जिजस. हे संस्थेक कितले शेकडे जाले, आजुनूय आसात. आजुनूय तांचें काम चलता. मनशांक जिन्सां भासांनी जेजूची वळख दिवंक, मनशांची काळजां जिखूंक, वेगवेगळ्या सुयेगांनी, वेगवेगळ्या देशांनी, वेगवेगळ्या संस्कृतायांनी जेजूची खबर जिन्सां भासांनी पावोवंक आनी एकामेका मदें उलोवन, जी आयच्या पवित्र सभेची चाल सिनोडॅलिटी, एकामेका बरोबर वावरून, एकामेकाक आयकून, एकामेकाक समजून मनशांचे प्रश्न, संवसाराचे प्रश्न आनी देवाची वळख ते दिवंक वावुरतात. देवाची कोरणी. भाग्योत इनासान ताचें काळीज उकडलें, तो इनास आनी सगळे हें काम चालू दवरतात. दुसरें जें घडलें ह्या भाग्योता सभेंत तें म्हळ्यार जे घडयेर थावन तो देवाक वळखूंक पावलो ते घडयेर थावन ताणें आपलें जिवीत देवाक भेटयलें. इतलें उदारपण ताचें की देवान ताका सारको जिखून घेतलो, ताका उबारलो दुसऱ्या लेवलार. गॉड रेज्ड हिम अप ऑन अनदर लेवल ऑफ ह्युमन लिवींग, फिल्ड विथ ग्रेस. आनी असो देवाचे कुरपेन भरतोच हांगा वच, हें कर, तें कर, थीं कर, थीं वचो नाकाय, हें ताका सांगूंक नाका आसलें. देवाच्या आत्म्याचे स्फूर्तेन ताचें काळीज बोल्लोलें आनी ही उर्बा ताका ओडटा वेगवेगळ्या सुवातांचेर, वेगवेगळ्या भासांनी देवाची वळख, जेजूची वळख मनशांक दिवंक आनी जेजूची वळखी वरवीं मनशाचें जिवीत दादोशी करूंक. जें दादोसपण ताका भोगतालें भितरल्यान तें बरे खबरे वरवीं आपल्या जिविताच्या चालींतल्यान, आपले परगोट्टेंतल्यान ताणें दुसऱ्यांक वांटलें. साद्या लोकांक संतोश हाडलो, मनशांक बरी वळख दिली आनी मनशाचें जिवीत देवाच्या हातान घालून तांकांय देवान उबारूंक ताचे प्रयत्न जाले. आनी हाका लागून तो एक गांव, दुसरो गांव, तिसरो गांव पळयनासतना कशें वचपाचें तें सगळ्याक भोंवलो आनी शेकी पयस वचून आपलें जिवीत देवाच्या हातान सोंपयलें. ताच्या जिवितान देव
खेरीतपणी वावुरता तें दिश्टी पडटा. God works and worked in his life in an extraordinary way. आयच्या शुभ वर्तमानान आमकां मेवलां, सोमी तांच्या सांगाता वावुरतालो आनी बरोबर जातोल्या विजमितां उदेशी तांचें उतर थिरायतालो. देवाची कृपा ताचे बरोबर आसली. ह्या देवान ताका बोल्लो आपल्या जिवितान आनी आयज लेगून हो मनीस देवाच्या नांवान आमकां सगळ्यांक ओडटा. तो न्हयच जालो हातियार देवाचें उतर परगोटूंक, बरी खबर सगळ्यांक दिवंक, पूण तोच जालो देवाची बरी खबर. ही वॉज द मेसेज. दॅट इज वॉट इज ड्रॉईंग अस टुडे टू हीम एंड टू गॉड. उजवाड ताच्या जिविताचो, खोलाय ताच्या काळजाची देवाच्या मोगान, समजणी ताची देवाची ओळख वांटूंक जिनसां बासांनी देवाचो उजवाड मनशांक. भयणीनो आनी बाबांनो, जो देव ताचे सगळे वावुरलो आयज रावता आमकां आमचे भितर वावरूंक, आमच्या काळजांनी हें विजमीत घडोवंक, टू टच आवर हार्ट्स, टू टच आवर लायव्स आनी आमकां सगळ्यांक आपलीं हातियारां करूंक, आमकां उबारूंक संवसारांतल्या कोश्टांतले, दुखींतले, दिसपट्या जिवितांतले उबारूंक आनी आपलीं हातियारां करूंक जिवितांतल्यान आमच्या. हें देवाचें देणें जें आमकां सगळ्यांक रावता. तें थोड्यांकूच म्हणून ना. जितलें आमी उदारपणान आमची भेट देवाक कोत्ता तितल्या अदीक बोरतेन देव आमचे भितर वावुरता. ह्या भाग्योतान आमकां हें देणें देवा लागीं मागून अदीक अदीक दिवचें. ताचे विणवणेन आयचो दीस एकामेका पासत मागून आनी देवाक आर्गां दिवन आमी खुशालकायेन सारुया.